अध्यक्ष मनोज परब आणि नॉर्थ गोयचो उमेदवार लोकसभा उमेदवार तसोच आमच्या कडेन आसा अजय खोलकर आरजीपीचो ट्रेजरर तसोच आमच्या कडेन आसा विश्वेश नायक आरजीपीचो जनरल सेक्रेटरी. आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो मूल उद्देश तो म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा 2 तारखेक जो बीजेपी सरकारान जो एक धोरणां काडलेली ती म्हणजे पंचायत चलो अभियान विकसित भारत विकसित गोंय हेच्या अंतर्गत ही धोरणां आसली आणि अश्यो कितल्योश्यो धोरणां हो बीजेपी सरकार करता म्हणटा. आता तुम्ही पळयलां आसतलें प्रत्यक्षात त्या दिसा कितें घडामोड जाली ती आनी कशें जे मिनिस्टर येयल्ले ते मिनिस्टर तोंड बंद करून जे आन्सर दिवपाक जाल्ले म्हणल्यार जे क्वेश्चन मांडपाक लागून ही पंचायत चलो अभियान हे लाभलेलें आनी मुखेलमंत्र्यान सांगलेलें की लोकांचे कितें विशय आसा ते खंय ना खंय अंडरस्टँड जावपाक जाणून घेवपाक लागून आमचे जे मिनिस्टर्स आसा हे मिनिस्टर्स पंचायतींनी वयतले आनी पंचायतीचे लोकां कडेन ग्रामस्थां कडेन तेंची सूचना आसा त्यो जाणून घेतले. आता हो जो प्रोग्राम केल्लो हो प्रोग्राम बांदोरा गांवांत जाल्लो आनी तुमकां खबर आसा गांवचे कितलेशे लोक थंय येयल्ले आनी जेन्ना लोक येयले लोकांची जो हे आसा म्हणजे ध्येय आसा तो म्हणजे क्वेश्चन करपाचो. आता तितून कितें जालें की त्या दिसा जे माचयेर बसलेले विश्वजीत राणे मिनिस्टर आसलो जावं सुदीन ढवळीकर मिनिस्टर आसलो सो हे दोनूय मिनिस्टर ह्या माचयेर आसले आनी मिनिस्टर आसल्या कारणान तांकां खंय ना खंय जाप विचारपाची जावं उतरां क्वेश्चन विचारपाची ही जबाबदारी प्रत्येक ग्रामस्थाची आसा. पण जेन्ना क्वेश्चन विचारपाक हे केलें तेन्ना ते म्हणलें बीडीओ कडेन उलया जावं मामलेदारा कडेन उलया आनी मागीर तुमचे क्वेश्चन घेता. क्वेश्चन घेवंकूच ना लास्ट मेरेन पासून घेवंक ना. सो हो जो पंचायत चलो अभियान हो बीजेपीन हाडलेलो आसा हो आयज क्लियर कट दिसून येता की एक इव्हेंट जाल्लो आसा पीआर एक्टिविटी बीजेपीची. तितून जो सुदीन ढवळीकर आसा मिनिस्टर सुदीन ढवळीकरान तुम्ही पळयलां आसतलें माचे वयल्यान देंवलो सकयल जेन्ना विश्वेश आमचो आसलो विश्वेशा फुडें येयलो आनी ताका म्हणलो आपूण तुज्या गोवा धांवतलो म्हणून. हें जे विधान आसा म्हटल्यार आयज थंय पावल्ले आसा मिनिस्टर देंवता सकयल जेन्ना तो मामलेदारा कडेन आनी पुलिसा कडेन उलयतालो तेन्ना थंय येवन ताका धमकी दिता की आपूण तुजो गोवा धांवतलो आनी तेजे जे कार्यकर्ते आसा ते उडोवन येता. म्हटल्यार हें जें आसा हेजो आमी निशेध करता कारण अशें चालू जाल्लें आसा की आयज दादागिरीचो जो सरकार आसा हो बीजेपी सरकार जाल्लो आसा. तुमी पळयलां आसतलें वत हे न्हू हेच्या पयलीं खुबशे इन्सिडंट जाले मात ते तरी आवट जाल्ले ना पण हो इन्सिडंट सारको आवट जाला. तितून तेणें आनीक स्टेटमेंट कालूच एक विधान केलें तेणें की आपणान गोवा धांवतलो म्हणून म्हणटा आपणान फक्त बोट दाखयलें म्हणटा. आनी हो फाटले पोस्टर फोटोज जे आसा पळय हे तुमकां क्लियर कट दिसता आसतलें की कसो तेणें हें केला की असो पंजो आपूण गोवा धांवता. म्हणजे ही जी दादागिरी आसा म्हणजे धमक्यो आसा ह्यो धमक्यो आयज आमकां दिता आनी ग्रामस्थांक लोकांक दिता. आयज सादारण कोणी क्वेश्चन करूंक सोदता ना तांकां क्वेश्चन करपाची येना म्हटल्यार ही हुकुमशाहीचो सरकार जो आसा हो बीजेपीचो जाल्लो आसा. आतां तुमी पळयता आसतलें गांवच्या लोकांकूय दिना आनी आमी जेन्ना विधानसभेन मांडटा हांव प्रश्न जेन्ना विधानसभेन मांडटालो तुमी पळयलां हेच्या पयलूय कितलेशे फावट हो सुदीन ढवळीकर मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर उठोन पॉयंट ऑफ ऑर्डर करता जेन्ना आमी उलोवंक सोदता आनी गांवचे लोकांचे जे इश्यू आसा ते विधानसभेन मांडपाक सोदता आमी कितें एमेंडमेंट्स हाडपाक सोदता जावं आमी कितें बिलां हाडपाक सोदता कितें रेजोल्युशन हाडपाक सोदता क्वेश्चन करपाक सोदता तेन्ना खंय ना खंय हो आपूण उठता आपणाच्या तितून जेन्ना तो आसता तेन्ना आपणाच्यो ज्यो काणयो आसा त्यो काणयो सांगता जावं आपणाची जी कविता आसा ही कविता ह्या विधानसभेन म्हणटा पण प्रश्न विचारले ना ताका आन्सर करपाक जायना. सो हें जें आयज चल्लेलें आसा जो बीजेपी सरकारा अंडर चल्लेलें आसा बाकीचेय मिनिस्टर तशेंच करता आनी हो तुम्ही दिसता पयला आसलो प्रत्येक वेळार डिस्टर्बन्स मिनिस्टर जाल्लो आसा डिस्टर्बन्स करपाक लागून उठता. तशेंच तेणें जेन्ना पयरचे मिटिंगेक 2 तारखेचे जे मिटिंगेक आमचे रेव्होल्युशनरीज थंय गेले आनी विचारपाक लागले मीन्स प्रश्न करपाक लागून तेंगे हें केलें तो म्हणलो तुमी वचा हांगले म्हटल्यार आयज अशें जालां वचा हांगले हांगा तूं कित्याक येयला तूं वच हांगलो. आरे हो ही जी पंचायत चलो अभियान कोणाच्या पयशांचेर करता आयज टॅक्स पेयराच्या पयशांचेर करता लोकांच्या पयशांचेर करता. तुम्ही विकसित भारत विकसित गोंय म्हणून नारो दिता मात तो कोणाच्या पयशांचेर करता कोणाच्या पयशांचेर ती स्टेज लायल्या कोणाच्या पयशांचेर ती कदेली आसा कोणाच्या पयशांचेर तो माटो घातलेलो आसा कोणाच्या पयशांचेर ते स्पीकर लायिल्ले आसा आनी कोणाच्या पयशांचेर तांकां सगळ्यांक जेवण दिल्लें आसा हे कोणाच्या पयशांचेर
हे साधारण लोकांच्या पैशांचे हे तुमचे बीजेपीचो एमजीपीच्या जे प्रचार आसा तो प्रचार करपाक करूं ना. समज तुमकां अशें करपाचें जाल्यार तुमचो बॅनर लावन करपाचें. तुम्ही सरकाराच्या हितून येता, सरकाराचे पयशे यूज करता आनी तुम्ही म्हणटा तुमकां क्वेश्चन करपाक रायट ना, आमी कितें सांगताले ते करपाचें. करत तशी दिशा ही आयज जो सुदीन ढवळीकर आसा हेणेन थंय वक्तव्य केल्लें आसा हे आमी सामकेंच कंडेम करता. कारण ही सारकी वायट गजाल आसा डेमोक्रेसीन. कित्याक प्रत्येकदा म्हणल्यार तो आनी म्हणटा की बाकीच्या पक्षाचे येयल्ले तेंच्यान जॉब करता, बट प्रत्येक जाण पक्ष जावं ग्रामस्थ आसूं प्रत्येक जाण रायट आसा की तेणेन जॉब विचारपाचें. तुमकां समज येवपाचें नासलें तुमी येवपाचें नासलें. तुवें जेन्ना म्हटलें आनी एक स्टेटमेंट केलो की जो विश्वजीत राणे मिनिस्टर आसलो तेणें सकाळी फुडें 7 सुमार आपणाक फोन 7:15 सुमार फोन मारलो म्हणून की आरजीचे कोण तरी येवपाचे आसा म्हणून आपूण येयला म्हणून. आतां विश्वजीत राणे आरजीक भियाला हो तुवेंनूच सांगलें. कित्याक तेका आरजीचे येवपाचे आसा म्हणून येवंक सोदना म्हणून. आतां आरजीचे येवपाचे आसा आरजीचे येतले सगळे येतले गोंयकार सगळे येतले आनी प्रश्न करतले. जो तुमी मोहीम ओपन केल्ली आसा ते मोहिमेक जाप दिवपाक जाय. तुम्ही समज बेश्टेच ओपन करता नावापुरती करता एक PR एक्टिविटी म्हणून करता जाल्यार ती PR एक्टिविटी आमी एक्सपोज करतले. कारण तुमची मोहीम आसा तुमी ऑफिसान करा तुमच्या हांव ओपन मिटींग करा बीजेपीची मिटींग करा. तुम्ही सांगले की अनेक जो सुदीन ढवळीकरान अनेक स्टेटमेंट केलो की हे जी हे आसलो प्रोग्राम आसलो हो MGPचो आनी बीजेपीचो. म्हटल्यार तुम्ही चिंतूंक शकता आसतले आयज मुख्यमंत्र्यान जाप दिवपाक जाय हेजो उत्तर दिवपाक जाय हो खरेंच प्रोग्राम बीजेपीचो काय MGPचो काय कितें. कित्याक तो म्हणटा की आमच्या प्रोग्रामाक येवन RGPचे येता म्हणटा. आतां हो कोणाचो प्रोग्राम. कित्याक आमी जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स पयली मिनिस्टराची CMची तेणें डायरेक्ट सांगलेलें की सगळे मिनिस्टर प्रत्येक पंचायतीक वयतले म्हणून. हे तुमकां प्रेस भावांकूय खबर आसा. सो हे कोणाची हे CMन जाप दिवपाक जाय. कित्याक ही दादागिरी जाल्यार हुकुमशाही जाल्यार तो म्हणटा आपूण कितें सांगतलो तेच जावपाक जाय. तुमकां आनी अलावड ना. तुमकां अलावड ना. तुमी व्हिडिओ कडेन मेळा म्हणलो तो व्हिडिओ कडेन मेळा म्हणटा जाल्यार व्हिडिओक आमी ऑफिसांनी मेळपाक शकता. मामलेदार आमी ऑफिसांनी मेळपाक शकता. जाल्यार तुमी व्हेलो व्हडलो प्रोग्राम केला कित्याक मिनिस्टरा कडेन जाप विचारपाक. आयज कितल्योश्यो जापी आसल्यो TCP डिपार्टमेंटाच्यो आसल्यो बाकीच्या डिपार्टमेंटाच्यो आसल्यो हे गांवच्या लोकांक विचारपाक जाय आसलें पण विचारपाक वचूंक दिवना. हो जो पंचायत चलो अभियान आसा हो टोटल फेलियर आसा. हो फोटिंगपणाचे धंदे आसा. हे PR BJP लोकसभा इलेक्शनाचे धंदे केल्लो आसा आनी करूंक ना. नाल्यार CMन हेजेर जाप आन्सर दिवपाक जाय. CMन सांगपाक जाय की ढवळीकरान जे उलयला ते फोटिंगपण आसा ढवळीकरान रॉंग उलयल्लो आसा आनी तेजेर हे करपाक जाय. कित्याक प्रत्येक लोकांचो म्हणल्यार आमचे तिजोरीचो सरकाराच्या तिजोरीचो पयसो वयता आनी तो पयशांचे खंय ना खंय हे जी एक्टिविटीज आसा जावं हे प्रोग्राम्स आसा ते हांगा घडयता. हांव मागता आमचो जो जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक जेजेर तेका जी धमकी दिल्ली आसा आनी तेणें बाकीची खूब जाणांची नांवां दिल्लीं आसा आनी आनीक सांगूंक सोदता जो नांवां दिल्या आनी तेणें म्हटल्यार ही नांवां हेच सगळे कडेन आसता म्हणून जे हांगा आसता पळय सगळे कडेन वयता जावं तेणें खांडेपार म्हटलें जावं तेणें भोमा म्हटलें जावं तेणें उणीर म्हटलें. सो ह्यो जे सगळे गांव आसा हे गांवकारांनी आमकां आपयल्ले आनी जेन्ना आमचो कर्तव्य जाता रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो कर्तव्य जाता की हांकां तेंको दिवचो आनी हांकां सपोर्ट करता आनी आमी सदांच करतले. आमी गोंयकारां वांगडा ठामपणे रावतले. तुमी केदी व्हडली तुमची हुकुमशाही चलया दादागिरी चलया जावं आनी कितें चलया रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुमकां भिवपाचें ना. तशेंच विश्वेशान तुमकां खबर आसा विश्वेशान ताका डायरेक्ट विचारलें की तुवें टॅक्स पेयराचो पयशांचेर हें केल्लें आसा. सो हांव मागता विश्वेशा कडेन की तेणें सांगचें की तें जालें एक्झॅक्टली कितें. देव बरें. तुमकां सगळ्यांक येवकार. जो पयर इन्सिडंट जालो तो सगळ्यांनी व्हिडिओ व्हायरल जालो तेन्ना तुमी पळयलो 2 तारखेक इन्सिडंट जालो तो. आमी रेव्होल्युशनरी भुरगे आयज एवरी कॉर्नरार आसा आनी एवरी कॉर्नराक वचोन जेन्ना जेन्ना असलें कितें चलतलें जावं ग्रामसभा आसतली तेन्ना आयज क्वेश्चन विचारता आनी हे क्वेश्चन विचारतना सदांच तेजे फाटल्यान स्टडी आसता तेजे फाटल्यान पेपर आसता. आयज जेन्ना आमी पळयलें की कसो तेणें आमकां रिप्लाय दिलो तेजेर हांव सविस्तर सांगता. जेन्ना 2 तारखेक तो इव्हेंट आशिल्लो ते 2 तारखेक इव्हेंटाक आमचे वेगवेगळे पंचायती टोटल 6 पंचायत मडकय मतदारसंघात टोटल 6 पंचायत आनी 6 पंचायतीचे भुरगे ते जाग्यार हजर आशिल्ले. खूब गर्दी करून आशिल्ले पूण प्रत्येका कडेन क्वेश्चन आशिल्ले. प्रत्येकाक आपले गांवचे बद्दल कितें कितें आसा तें थंय मांडपाक जाय आशिल्लें. जेन्ना ढवळीकर आनी विश्वजीत जवळ जवळ 1 वर लेट येयले ते आनी जेन्ना तेणें आमकां पळयलें तेन्ना कितें तरी तो PIक सांगून गेलो थंय तें आमी आयकुना. पूण जेन्ना वयर गेलो ढवळीकर उलोवपाक येयलो तेन्ना पयलींच तेणें स्टार्टींग नांव घेतलें की RG हांगा येयल्ले आसा तेंचे क्वेश्चन बी हांगा कोण आयकचे ना. अकस्मात सगळें चेंज केलें तेणें
आणि कितें क्वेश्चन आसा तो तुमचे गांवचे सरपंच मांडटलो म्हणून, नाजाल्यार आनी एक्स्ट्रा क्वेश्चन आसल्यार ते व्हिडिओ कडेन दिवपाचे म्हणून. आतां जर व्हिडिओ कडेन सरपंचा कडेन जर क्वेश्चन मांडपाक जाल्यार तुमी ती इंडोर करपाक जाय आशिल्ली पयलीं म्हणल्यार, लोकांक आपोवपाची न्ही तर. मागीर जेन्ना मिटींग आमी पळयताले तेंची स्पीची जाताले, हळू लास्ट स्टेजी कडेन पावताले, सत्कार जावपाक लागले. आमी जो PI साहेब आशिल्लो ताका रिक्वेस्ट केली की व्हिडिओ मातशें रिक्वेस्ट करा की आमचे खूब क्वेश्चन आसा ते मातशे सांगात म्हणून तांकां. PI साहेबान आपलो एक कॉन्स्टेबल धाडलो, तेणें क्वेश्चन आसा म्हणून सांगलें, हे भुरग्यांचे क्वेश्चन आसा, तेणें हात वयर काडलो व्हिडिओन की आपल्या कडेन कांय ना म्हणून ते सगळे कितें क्वेश्चन आसा ते सरपंचा कडेन म्हणून. आमचो जो आडपय दुर्बाट पंचायतीचो सरपंच आशिल्लो तो एक्झॅक्टली तेंच्या फाटल्यान आशिल्लो. हांवें ताका 2 कॉल केले पयलीं, ते 2 कॉल ताणें घेले ना. मागीर तिसरो कॉल ताणें घेतलो आनी ताका हांवें सांगलें आमचे क्वेश्चन आसा ते क्वेश्चन मातशे विश्वजिताक आनी सुदिनाक सांग, ते क्वेश्चन घे म्हणून. तेन्ना ताणें फोन कट केलो. आनी जेन्ना हे सगळे सत्कार सोंपले तेन्ना हांव फुडें गेलो, 2 रो तेंचे फुडले सगळे आशिल्ले ते पंच सरपंच आशिल्ले. हांव तेजे फाटल्यानच्यान ताका सांगलें ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन एक क्वेश्चन आसा म्हणून. ऑनरेबल मिनिस्टर तेन्ना हो धवळीकर थंय उठलो आनी म्हणपाक लागलो ते काडा थंयचो वच रे म्हणपाचो आमचो. आनी पुलिसांनी व्हरून म्हाका थंय हें केलो, थंय दवरलें. आनी जो आमचो PI साहेब आशिल्लो लोटलीकर ताणें बरे तरेन हें हँडल केलें, बरे तरेन सांगपाक लागलो म्हाका कितें कितें कशें तें सगळें ताणें सांगलें. मागीर ताणें मामलेदाराक हाडलो आनी म्हाज्या फुड्यान दवरलें आनी सांगलें. आमी मागीर मामलेदारा कडेन उलयतालो, हांवें ताका एक्सप्लेन केलें कितें क्वेश्चन आसा ते आमकां थंय मांडपाक जाय आशिल्लें म्हणून. आनी तेन्नाच जेन्ना सारकें एक्सप्लेन करताले फूल व्हिडिओ तितून आसा सगळें तेन्ना एक्सप्लेन करतालो अकस्मात ढवळीकर येयलो थंय आनी कितें जालां तुजें हेका कितें जालां. आनी गळो दवरून त्या फाटल्यान फोटो दिसता ते म्हणपाक गळो दवरून हांगाच मूठ दितलो म्हणून हो तेजो स्टेटमेंट आशिल्लो. तेन्ना हांवें ताका डायरेक्ट सांगलें की यो दाखय तुजी कापस्ताद दाखय. आनी PI साहेब आशिल्लो ताका रिक्वेस्ट केलें तुमी ताका हाडूं नाका, म्हाकाय हाडूं नाका. हांव ताका हातूच लायना, तेणें येवन म्हाका हात दाखयलो लावपाचो, हांव ताका हात लायना म्हणून. आनी मागीर थंयचे तेजे जे मनीस जे फुरफुरताले तितून खुबशे पंच आशिल्ले. हे पंच असले मनीस तो आयज संस्कृतीची भाशणां करता. हे तेजे वांगडा बरोबर पंच आशिल्ले तेंच्यांनी एक टायम 95 सुमार जेन्ना शशिकला दाई काकोडकर ही आमच्या दिवगन भाऊसाहेब बांदोडकर हेजी चली हेच तितून भितर आशिल्ले ते तेंचेर तांतयां मारलेली. आनी आयज बाकीचे सगळे एका कोण ते सोडून गेले पूण ते अजून बरे तेजे कडेन आसा. तेन्ना कळटा कोणाची संस्कृती आनी कोणाचे कोण खंयच्या लेवलाचो मनीस तो थंयच्यानूच कळटा. हांव ढवळीकराक इतकें सांगपाक सोदतां की तूं ते काल जो स्टेटमेंट दिला पळय नाका ते भुरगे सुद्दां कळटले की हो व्हिडिओ एडिटेड आसा काय कितें आसा तो कोणी सांगतलो. आनी विदीन हाफ एन अवर आमी ती कंप्लेन फायल केली आनी व्हिडिओ अटॅच केलो CD सकट पोलीस स्टेशनार अटॅच केलो. आनी ताका हांव चॅलेंज करता परत एकदां की तेणें तो देवाक मानपी मनीस आसतलो चड करून, कित्याक तो जे एरियेन रावता तेजे फुडल्यानूच महालक्ष्मीचें देवूळ आसा. जाय जाल्यार तेणें थंय जी आमी घाट आसता तेजेर केन्ना प्रणाम जावचे आसता, प्रमाण जावचें आसता एक नाल्ल धरून, तो नाल्ल तेणें हातीन दवरचो आनी सांगचें की आपल्यान अशें केन्नाच म्हणना म्हणून आमी येता थंय तुजी कापस्ताद पळोवया कितें तूं जातकीर हांवूय रावता आनी सांगता जाय जाल्यार. हें पयलीं हांवें केल्लें आसा जेन्ना प्रियोण मतदारसंघान हांवें कंटेस्ट केल्लें तेन्ना केल्लें आसा. हें जेन्ना लास्ट डे आशिल्लो तेन्ना हांवें केल्लें आसा. आमी ताका भियना आनी तूं जर तुजी इतकी कापस्ताद आसा करून दाखय हें आमी पळोवया. तेन्ना लोकांकूय कळटलें आनी ऑलरेडी लोकांक कळयलें आसा कित्याक तो व्हिडिओ एडिटेड व्हिडिओ आनी रॉ व्हिडिओ हेजे भितर फरक सगळ्यांक कळटा, कसो आसपा जाय कितें आसपा जाय सगळ्यांक कळटा. इतकी तरी टॅक्नोलॉजी अजून इतकी इम्प्रूव जाल्ली ना की डायरेक्ट तूं असो आतांचेर तसो करपाक. आनी हें सगळ्यांक कळयलें आसा आनी तेणें आपली फजिती करून घेतलेली आसा. आपल्या बरोबर ते विश्वजीत राणेची फजिती करून घेतलेली आसा. तो आर्जीक भिता हें परत एक तेणें प्रूव करून दाखयल्लें आसा. कित्याक जेन्ना खंय वयतले थंय ते आरजी भुरगे आसतले ते असले जेन्ना तुमी गव्हर्मेंट टॅक्साचे पयशांचे इव्हेंट करतले तेन्ना आरजी भुरगे थंय आसतले एवरी टायम आसतले. एकटो इंटू 7 तुमी कॅल्क्युलेट करा ते. आनी हे भुरगे काल जशे आमी निर्भीडपणे तेंचे तोंड दिलें ताका तेचे कार्यकर्ते जे गुंड प्रवृत्तीचे कार्यकर्ते आशिल्ले तांकां तोंड दिलें त्याच तरेन एकटो जो भुरगो आसल्यार त्याच तरेन हें करता. तुमकां जर कापस्ताद आसल्यार आमी करून दाखया. आमी आनी बाकीचे कडेन भुरगे गेल्ले जे जाग्यार खंयच आवाज जावना
आणि ताका इतकें सांगपाक सोदता की तो जर म्हणटा की सदांच वयता थंय आमी वत्ते हाडटा जाल्यार ताका एक तरी कितें तरी दाखोवपा जाय ज्या जाग्यार आमी वत्ते हाडला त्या प्लेसीचेर दाखोवपा जाय. कालचो तेजे कडेन जो व्हिडिओ तेजे खुबशे जाणां PR एक्टिविटीचे ते व्हिडिओज ते करताले, प्रेस भाव आशिल्ले थंय तांकां तेंचे थ्रू जर तुका मेळटा दाखोवपा जाय कितें आमी थंय कितें तरी डिस्टर्बन्स केला म्हणून जावं आनी कितें केलां हें तुजे कडेन जर आसा जाल्यार दाखोवपा जाय तुजी कापासता. नाल्यार मेळटे स्टेटमेंट घेवं नाका. तुका ते 25 वर्सां जालीं तुजी राजकारणाक काय आनी कित्याक चालवलें आसा तें सगळ्यांक खबर आसा. आयज RGP फोंडा जावं सगळे कडेन फोंड्यान तर सामकें तेजें जें एक आपलो गड म्हणटाले सगळे ते फोंड्यान RGP आयज सगळे कडेन स्प्रेड जाल्ले आसा आनी एकट्याक सगळ्यांक हांकां शिंगार घेवपाक फाटीं फुडें पळयना. देव बरें करूं. म्हाका म्हणून विरेशान आणि विश्वेशान आता चडशे गजाली तुमकां सांगलेले आसा ते इन्सिडंटाचेर हांव चड उलयना. हांव उलयता एज अ पार्टी प्रेसिडेंट, एज अ पार्टी फाउंडर. काल जे ढवळीकरान मिडिया बायट दिली तेन्ना सांगले की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी समाजा खातीर कलंक म्हणून. सो तेका हांव रिप्लाय करपाक आमी आज रिप्लाय करपाक हांगा बसलेले आहा. हो सुदीन ढवळीकर जो मडकय मतदारसंघान एक लाचारीची लाट तेणी निर्माण केली, एक गुलामगिरीची लाट तेणी निर्माण केली आणि त्याचोच पार्टनर जो 70 गुलामगिरी हाडला, गुलामगिरीची लाट निर्माण केल्या तो विश्वजीत राणे. दोगूय जाण काल थंय त्या जाग्याचेर आसले आणि दोगांयनी प्रूव्ह केले का दोगांयनी प्रूव्ह केले की हे आरजी कितले भियाता ते. आरजी सदांच म्हणटा की आमी गोंय गुलामगिरी मुक्त करतले, लाचारी मुक्त करतले आणि आमकां तरी आयज प्राऊड फील जाता की येदे व्हडले मिनिस्टर कितली कितली वर्सां 15, 17 वर्सां, 20, 25 वर्सां आमदार आसात जे आपूण केन्नाच पडचे ना म्हणून उमेदीन आहात आनी उमेदीन रावतात. त्यांच्या पांया पोंची जमीन आमी हालयली आहा. हो विश्वजीत ढवळीकर म्हणटा की आमच्या पांया पोंची जमीन हाडला म्हणून. जाल्यार सांगपाक सोदता की ह्या ढवळीकराच्या पांया पोंची जमीन आर्जीन हालयल्ली आसा, ह्या विश्वजीत राण्याच्या पांया पोंची जमीन आर्जीन हालयल्ली आहा. काल तो आमकां म्हणटा की समाजाचेर आमी कलंक म्हणून. हो सुदीन ढवळीकर जो उनीर गांवांत राम मंदिर आसा, म्हागदेव आहा, त्या देवा कडेन त्या देवाच्या स्थानाक तेकोन सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट हाडटा आपल्या फायद्याक लागून, आपल्या कमिशनाक लागून. हांव म्हणटा हो सुदीन ढवळीकर गोंयच्या पूर्ण समाजाचेर कलंक आसा. हो सुदीन ढवळीकर जो ममता बॅनर्जी वांगडा टायअप्स केल्ले, लोकांक फटयल्ले आनी मागीर परतो बीजेपीक जॉयन जालो, हो सुदीन ढवळीकर समाजाचेर कलंक आसा. मडकयच्या लोकांक गुलामगिरीन घालून, लाचारीन घालून त्यांच्या भविष्याकडे खेळ करपी हो सुदीन ढवळीकर ह्या समाजाचेर कलंक आसा. रोडाचेर जेन्ना PWD मिनिस्टर आसलो, हजारांनी भुरग्यांचो जीव घेवपी, हजारांनी भुरग्यांचे फॅमिली काबार करपी, गोंयकारांचे कुटुंब उद्ध्वस्त करपी हो आपल्या कमरेर कोळसुले घेवन, तकलेर कोळसुले घेवन, बालदे घेवन किलोमीटर चलोवपी, टँकराची वाट पळोवपी, रातभर उदकाक लागून जागरणां करपी बायलांक जेणी त्रास केला हो सुदीन ढवळीकर. तेका लागून आमच्या समाजाचेर कलंक आसा. प्रत्येक फावटी दल बदलून सपोर्ट दिवपी, प्रत्येक गव्हर्नमेंटान मिनिस्टर आसपी, मिनिस्टर आसून लूट करपी हो सुदीन ढवळीकर ह्या समाजाचेर कलंक आसा. हो सुदीन ढवळीकराक जर दिसाक आरजी कडेन खेळ करतलो जाल्यार आपल्या भुरग्याक करपाक लायतलो, नाल्यार भावाक करपाक लायतलो. हेका सांगपाक सोदता बहुजन समाजाकडे तुम्ही खूप नाटकां केली. भाऊसाहेब बांदोडकरांची जी पार्टी असली, बहुजन समाजाची जी पार्टी असली, जसे विश्वेशान सांगले तुम्ही त्या एक सीएम जी आसा आमची तिचेर तुम्ही तातयां पासून मारली.
आणि तुम्ही पार्टी टेक ओव्हर केली. तुझ्याच पार्टीच्या एक्स MLA नरेश सावळान स्टेटमेंट केल्ले आसा की तू कसो वागता, बहुजन समाजाक कसो ट्रीट करता आणि तुझे राजकारण कशें करता. आज तुवें जो हात घातला काल जो मारपाक गेल्या ते तुमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या आडपय गांवचो एक भुरगो, एक बहुजन समाजाचो एक साधारण फॅमिलीतलो भुरगो, तेचेर तुवें हात घातलो. कित्याक तुका सहन जावना की एक सामान्य घराण्यांतलो भुरगो, सामान्य घरांतलो एक भुरगो तुका क्वेश्चन करता म्हणून. आणि सेम तुमकां जाता जेन्ना सामान्य घरांतलो एक बहुजन समाजातलो भुरगो असेंब्लीन जेन्ना उठता तुमकां क्वेश्चन करपाक, तेन्ना तूं परतो तेका डिस्टर्ब करपाक पॉइंट ऑफ ऑर्डर म्हणून तूं रेज करून तूं फडफडीत जागो जाता. जेन्ना दुसरे उलयता तेन्ना तूं न्हिदलेलो आसता, जेन्ना विरेश उठता, विरेश जेन्ना उलोवपाक लागता तेन्ना तूं जागो जाता. कालूय तशेंच तुवें केलें. म्हणजे एक भुरगो जेन्ना तुका एक क्वेश्चन करता, एक ग्रामस्थ म्हणून ते गेल्ले, ते रेव्होल्युशनरी गोंस म्हणून वचोंक नासले. प्रत्येक मडकय मतदारसंघातले जे पंचायती आसा भितरले 2 जाण भुरगे आमी सिलेक्ट केल्ले. ते 2 भुरगे वचून थंयसर तुमकां क्वेश्चन करपाचे आसले रिलेटेड टू दॅट पंचायत. ते क्वेश्चन तुमच्या कडेन घेवपाक जावना. तुम्ही पंचायत चलो अभियान, त्याच्या पयलीं सरकार तुमच्या दारी, मंत्री तुमच्या दारी, हो तुमच्या दारी, सीएम तुमच्या दारी, सगळे तुम्ही करून जाले, सगळे फेल जाले. आता जशें इलेक्शन येयला तशी ही नाटकां तुम्ही चालू केली. आणि तो सांगता की एवरी टाइम आम्ही वयता थंयसर आमी वेतले हाडटा, आमी डिस्टर्ब करता म्हणून एका सांगपाक सोदता. ज्या जाग्याचेर हे पंचायत चलो अभियान जाला, मॅक्झिमम पंचायतींनी आमचे भुरगे गेल्या. सुभाष फळदेसायक विचार, तो रेवाडे गेल्लो तेन्ना तेणी पयली स्टेटमेंट केले की आपले व्हिडिओ काढून तुम्ही रील करू नका म्हणून. आमी थंय ताका प्रश्न केलो. प्रश्न आसलो झोपडपट्टेचेर, प्रश्न आसलो इलिगल घरांचेर, प्रश्न आसलो इलिगल स्क्रॅप यार्डांचेर. तेणे त्याचो क्वेश्चन सरपंचाक विचारलो, थंयच्यान आन्सर घेतलो, आन्सर आमकां दिलो. आमी सॅटिस्फाय नासले, पूण आमी थंय झगडी करूंक ना. आमी तो व्हिडिओ व्हायरल करूंक ना. व्हिडिओ आमच्या कडेन आसा, आतां सुद्दां म्हाज्या मोबायलार, पूण आमी तो व्हायरल करूंक ना. कित्याक ज्या जाग्यार आमकां खबर आसा की आमी जे विचारता त्याचो आन्सर आमकां दिता नाल्यार अटेम्प्ट तरी जाता, त्या जाग्याचेर आमी थंय मस्ती करिना. पूण ज्या जाग्याचेर असले उडाणटप्पू मंत्री, दोगूय उडाणटप्पू मंत्री थंय बसलेले, आणि हो म्हातारपणान आतां गुंडा जावपाक सोदता पळय सुदीन ढवळीकर, तुज्या आंगान ना ताकद. तूं आतां थंय रेड बुल घेवन येयल्लो काय हुर्राक मारून येयल्लो नवीन सिजनाचें आमकां खबर ना, पूण सकाळच्या फुडें जी तुका ताकद येयली पळय, वी वॉज शॉक्ड. असेंब्लीन तो नुकतें घालता न्हिदता म्हणून तूं, आनी हांगा कसो तुका म्हणजे विश्वजितान कितें हाडलेलें काय, थंय 70चे हुर्राक बरें आसा म्हणून आयकलां तें हाडलेलें काय तुका सकाळच्या फुडें? कितें प्रॉब्लम कितें जालो की तूं इतलो फडफडलो? व्हॉट इज द रिजन? मंत्री तूं, आन्सर करपाक जाय तुमी. तुमच्या कडेन कितले OSD आसता, कितले PA आसता, कितलो स्टाफ आसता, सगळे डॉक्युमेंट आसता, आनी तूं घेवन येयल्लो मरे तूं आन्सर करूं नाका आसलो. तुका क्वेश्चन विचारूंकच नासलो, विश्वजिताक विचारलेलो. अरे फक्त ते हुर्राक मेळटा म्हणून तूं विश्वजिताची सायड घेता, बेगीन नाकाल्ले. अरे विश्वजीत आन्सर करतलो आसलो, विश्वजिताक 39 क्वेश्चन आसलो, तूं सुशागत बस आसलो, तुका गरजूच नासली. विश्वजितान सांगू आसलें तुका बाबा विचार, ढवळीकराक विचार, मागीर ढवळीकर आन्सर करता आसलो न्हू, तूं कर आसलो. पूण हे जे तुमचें सेटींग चलता पळय, आतां तूं 7:30 पावणे 8 फोन केलो, विश्वजीत गेलो, ताका आपूण परत हाडलो, हे डेरिंग कसलें तुका परत हाडपाक? म्हणजे हुर्राक मेळटा म्हणून कितेंय करप? हांव म्हाजो सरळ प्रश्न, हुर्राक मेळटा म्हणून कितेंय करप? आमचो आरोप आसा हय हे कितें घडलां हें सगळें हुर्राकाचे आशेन घडलां, हुर्राकाचे आशेन. आनी काय न्हू, 70चे नवीन हुर्राकाचे आशेन हें सगळें घडलां. ह्या मंत्र्यांची लायकीच ती, हेंच्या कडेन आरजी फेस न्हू, सादे ग्रामस्थांक फेस करपाक जायना. आरजी जर गेल्ली थंय सारकी सगळी टीम प्रिपेर जावन, म्हाका दिसता तूंय थंय येवचो नासलो आनी विश्वजीतूय येवचो नासलो. तुमी जेन्ना पयले की 11-12 भुरगे येयला म्हणून डेरिंग केलें, पूण एकटोच आमचो भुरगो गेलो तो तुमच्या कडेन जावंक ना. बाकीचे 11 जाण उरले थंय, आनी ती लिस्ट तूं दाखयता, ही लिस्ट बॉल्सांच्यान लिस्ट काडला, ती लिस्ट दाखयता आनी म्हणटा ह्या भुरग्यांक आपूण सीएमा कडेन कंप्लेंट करतलो, आनी कोणा कडेन करतलो. तूं सीएमा कडेन कर, अमित शाह कडेन कर, मोदी कडेन कर, ना जाल्यार तुका जर त्या ममता दिदीचो जर चड उगडास आसता तेच्या कडेन वचून कर, आमकां फरक पडना.
ती लव लेटर ते काडनाका, ती दिले तुवें तिका आनी तिका फोंडान घातली गोंयांत हाडली आनी तुजें सादेले तूं बरो आहा सुशागाद कर. पूण तुका एक सांगता, आरजी पार्टी कडेन जी थोपणाची तुवें केल्या, आरजी पार्टीक जो समाजाचेर कलंक म्हटला हो आयज जे आमचे 93,000 जे वोटर आसा त्या वोटरांचो तुवें इन्सल्ट केल्लो. जे लोक लाखांनी लोक आमकां ह्या फुडें मत मारपाचे आसा, जे आमचेर विश्वास दवरता त्या लोकांक तुवें समाजाचेर कलंक म्हटलेले आसा, त्या लोकांचो तुवें इन्सल्ट केल्लो आसा. अरे देवाक सुद्दां तुमी सोडिना, हिंदुत्वाचे गजाली करता तूं, देवपणाचे गजाली करता तुम्ही. ह्या ढवळीकरान मडकय मतदारसंघातल्या प्रत्येक डोंगराचेर हात घातलो आसा, ज्या डोंगराचेर आमचे राखणदार स्थायीक आसा, जे राखणदार आख्खे गांव राखता त्या डोंगरांचेर ह्या ढवळीकरान हात घातलेलो आसा. तुम्ही जय श्रीराम म्हणून नारे लायतात, जय श्रीराम आमचोय देव, पण आमचो देव तो आम्ही मनान दवरला, काळजान दवरला. म्हणून उनीर ह्या गांवांच्या श्रीरामाच्या देवळा कडेन जो तुम्ही घाणीचो जो एसटीपी प्लांट जो हाडटा पळय तो ऑपोज करपाक आरजी फुडें आसता लोकां वांगडा, तेन्ना तुम्ही न्हिदलेले आसता, तेन्ना तुमकां जय श्रीराम लागना. कित्याक तुज्या भावांनी दुसरी प्रॉपर्टी घेतल्या पळय, थंयची माती हाडून हांगा घालपाक जाय, ते पयशे करपाक जाय, ते पयशे करपाक लागून तुका जय श्रीराम लागना. पूण गळ्यात पट्टो घालता तूं जय श्रीराम, देवळान गेले की जय श्रीराम. पूण तो जो देव आसा पळय, हांव क्वेश्चन करता बीजेपीक आनी ह्या ढवळीकाराक आनी एमजीपी. प्रश्न म्हाजो सिंपल आसा की उनीर बसला, उनीर स्थापन जाला तो जय श्रीराम आनी अयोध्या जाला ह्या दोनाय जय श्रीरामान डिफरन्स कितें आहा? डिफरन्स जर आसा तो श्रीराम इम्पॉर्टंट आसा, हो श्रीराम जर इम्पॉर्टंट ना जाल्यार त्या देवळाचें नांव बदला. उनिरा वयल्या देवळाचें नांव बदला. जय श्रीरामाचे श्रीराम देवस्थान म्हणून बरयला पळय कट करा, कॅन्सल आसपाक जाय. तुमकां जाय तेन्ना राम आनी तुमकां जाय तेन्ना तो देव न्हू. ते देवूळ इम्पॉर्टंट, हे देवूळ इम्पॉर्टंट न्हू. आमी द्वारका काय पावूंक ना, आमी द्वारका काय पावूंक ना, त्या मुवमेंटाकूच पावूंक ना आनी कित्याकूच पावूंक ना. पूण जो जय श्रीराम हांगा आसा, गोंयांत स्थायीक आसा, त्या श्रीरामाच्या भुमीक वाचोवपाचें काम आमी करता. जावं ते कोलवाळे श्रीरामाच्या स्थानान जे स्क्रॅप यार्डां भरले, जे बस्ती जाले, इलिगलिटीज जाले, एवरी डे थंयसर उजो घालून जे लोकांक घुस्मटायता पोल्युशनान, ते जय श्रीरामाचे स्थान वाचोवपाक आरजी फुडें आसता. तुमी काय आसता? एडमिनिस्ट्रेशन तुमचें आसा, सरकार तुमचो आसा, मिनिस्टर तुमचे आसा, पुलीस तुमचे आसा, ब्युरोक्राट्स तुमचे आसा, सगळे तुमच्या कडेन आसा, कायदे तुमच्या कडेन आसा, पूण वाचोवपाक कोण आरजी फुडें? आनी ही आरजी तुज्या समाजाचेर कलंक म्हणटा रे. तुज्या आनी तुज्या भावाची जर कांड काडीत म्हाका टीव्हीचेर लायव्ह न्हू, तुमकां ते देवळाच्या महालक्ष्मीच्या भायर येवपाक मरे तुज्या कडेन कापास्त जातची ना, सांगता तुका. आमचेर तो टायम हाडून दिवं नाका, आमी बिलो द बेल्ट अजून हिट करूंक ना तुका. आनी तूं म्हणटा गाळी केले, शिवीगाळ घातली. एक व्हिडिओ दाखय ज्या टायमाचेर तुका आरजीच्या भुरग्यांनी गाळयो मारला, दाखय, पब्लीक कर. आमी तुजो व्हिडिओ केलो मरे व्हायरल, तूं आमचो व्हिडिओ व्हायरल कर, तुका गाळी मारल्या. आमी आतां चालूच करूंक ना गाळयो मारपाक. ज्या दिसा आमी गाळयो मारपाक चालू करतले पळय, हँडल जावचें ना. आमी हें सांगता, अशें समजू नाका की आमकां गाळयो येना म्हणून. पूण ज्या दिसा मारतले त्या दिसा हँडल जावचें ना. सो बेश्टें आमच्या तोंडाक लागो नाका आनी आमचो हें आसा पळय पाशेंस आहा तें हें करूं नाका, काबार करूं नाका. पार्टी कलंक म्हणटा आमी ह्या ढवळीकाराक सांगता, तुजी पार्टी काबार करपाचे प्रतिज्ञा प्लेज आमी आयज घेता. तुजी एमजीपी पार्टी आनी तुका त्या म्हाताऱ्या गुंडाक काबार करपाचो फ्रंट रेव्होल्युशनरी घेवन सायज करता. थोडे म्हणटले मनोज असो कित्याक उलयता, हेंकां रिस्पेक्ट कित्याक दिना, आनी हेंकां रिस्पेक्टान उलयता. कित्याक रिस्पेक्ट दिवपाचो? कित्याक रिस्पेक्ट दिवपाचो? आमचो भुरगो ते क्वेश्चन करपाक वयता, तेचेर तूं पुलीस सोडटा आनी तेचो गळो दामतलो म्हणून सांगता. तुका रिस्पेक्ट आमी कित्याक दिवपाचो? आमच्या बहुजन समाजाच्या भुरग्यांक ते दारार व्हरता, तांकां दारां तुम्ही घेतात, सेटलमेंटा करतात आनी श्रीराम देवाच्या सायडीक तुम्ही एसटीपी प्लांट हाडटात. तुका आमी रिस्पेक्ट दिवपाचो वाय? आनी जर कोणाक वायट दिसता अशें उलयता ते वायट तुमच्या कडेन दवरा. आमी ह्या मनशांक रिस्पेक्ट दिवपाक शकना, कित्याक ह्या मनशांनी, ह्या मिनिस्टरांनी, ह्या सरकारांनी आमकां आयज भिकेक लायला. आयज गोंयकारांक अक्षरशः भिकेक लायला. गोंयकारांक लँडलेस, होमलेस आनी जॉबलेस केल्ल्या. आमी हेंकां रिस्पेक्ट दिवपाक शकना. आमच्या बापायन, आमच्या आज्यान हेंकां रिस्पेक्ट दिलो म्हणून हेजे तकलेर बदला. हे भाई, भाऊ, बाबा, सर, हे तुमकां मुबारक, आमकां न्हू. नॉट फॉर रेव्होल्युशनरी गोवन्स. आमी ट्रेडिशनल स्टायल पॉलिटिक्स करपाक हांगा येवंक ना. कोणाक बरें दिसता ना जाल्यार ना. आमी हांगा तुमकां कोणाक प्लीज करपाक येवंक ना. हें आतांच सांगता. फाल्यां म्हणचे मनोज अशें कित्याक उलयता तशें उलयता, ही म्हाजी स्टायल आनी ही रेव्होल्युशनरी गोवन्साची स्टायल. आनी ह्या स्टायलीक लागून तुमकां आमचे भुरगे उपकारना थंय.
जेन्ना सरकार तुमच्या दारी तुम्ही केल्ले तेन्ना सुद्धा आमचे भुरगे गेल्ले, तेन्ना सुद्धा तुम्ही भुरग्यांक आमचे प्रश्न विचारपाक दिवना, तेन्ना सुद्धा पुलीस मदीं हाडले. आणि कालूय तुम्ही तेच केले. म्हणजे एव्हरी टाइम तुमकां जो भंय जाला रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टीचो जाला आनी कोणाचो न्हू. ही रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी ही ग्रो जायत आसा आनी ह्या फावटी दोनाय सिटांचेर रेव्होल्युशनरी गोन्साचे कॅन्डिडेट आहा ते जिखतले. आरजी गोंयकारांचो आवाज घेवन पार्लिमेंटान वयतले म्हणून तांकां भंय पडलेलो आसा आनी तेकाच लागून तेंच्याकडे सादे कॅन्डिडेट डिक्लेअर सुद्धा करपाक जायना. इमेजिन करा, जी बीजेपी आपणाक एदी व्हडली पार्टी म्हणटा आनी आमी काँग्रेस 60,000 मतांन जिखतलो म्हणटा पण 1.5 लाख मतांन जिखतलो म्हणटा, अरे सादे कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक तुमच्याकडे हिम्मत जायना. ते श्रीपाद भाऊ कसो कसो करून तुम्ही केल्यात, कित्याक तो व्हड जाणतो ते कितें जायत लेट जाता तेजेर प्रेशर येत म्हणून तुम्ही ताका केलो बेगीन सोड. पूण आतां दुसरो कॅन्डिडेट करपाक तुमच्याकडे जायना, हिम्मत ना. ही काँग्रेस जर काँग्रेस काबार जाल्ली आसा, पूण काबार जाल्ले काँग्रेसी फुडें तुम्ही कोणायकूय दोर जिखपाक जाय आसलो मरे, कोणायकूय दोर आसलो जिखपाक जाय आसलो. पूण कित्याक तुम्ही करिना, कित्याक तुम्ही भियाले. रेव्होल्युशनरी गोन्साचो ग्राफ, लोक जे रेव्होल्युशनरी गोन्साक दिता तो मोग, हे सगळे कोण तुमच्या पांया पोंची जमीन हाललेली आसा आनी जमीन हालोवपाचें काम रेव्होल्युशनरी गोन्सान केल्लें आसा. ह्याय फुडें करतले. देव बरें करूं. काल आणि स्टेटमेंट रेव्होल्युशन की इट वॉज अ प्री प्लॅन. आता पळय कशें आसा, जेन्ना तुम्ही लोकांक आपयता, तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे लोक आसा, मतदारसंघान आसा, पंचायतीन आहा ते येतले. सो तेका लागून आमकां स्पेशल प्लॅन करपाची गरज नासली. आमी सगळ्या भुरग्यांक, सगळ्या गोंयभरच्या भुरग्यांक आमी मेसेज घातलेली की अशे अशे प्रोग्राम जाता, त्या प्रोग्रामाक वचून तुमच्या गांवांतले जे प्रश्न आहा पळय, जे पंचायत आयकना, मिनिस्टर येयला तेतून मांडपाचे. हितून प्लॅन लोकांक भुरग्यांक थंय धाडपाचो. दॅट वॉज प्लॅन, प्री प्लॅन. कित्याक सीएमानूच सांगलेलें सगळ्यांनी या म्हणून. आनी हे जर इतलें जर तेका प्री प्लॅन दिसता, तो इतलो भियाता कित्याक. आनी आमकां जर हेका फोंडान घालपाक जर जाय आसलो जाल्यार आमी थंय 100 भुरगे धाडपाचे, हो येवचोच नासलो. 10 भुरग्यांक जर भियाता तेंची लिस्ट दाखयता आतंकवादीक. म्हणजे इमेजीन करा तुम्ही, लोकांकूय सांगता की हो ढवळीकर आपणाक येदो व्हडलो राजा म्हणटा फोंड्याचो. 11 भुरगे एका असो करता. 11 भुरगे पळय, ही अवस्था केली तेची. दांत सुद्दां दिसना पळय. मागीर म्हणपाक येता की आपके टूथपेस्ट नमक हे केन्ना न्यू एड येयला ते लाय दी कोलगेट. आनी तूं आमकां चॅलेंज करता. आरजीचे पळय एक सांगता, ढवळीकराक सांगता आनी बाकीच्यांकूय सांगता की थोडे मिनिस्टरां कडल्यान शिका. तांकां आमी कितें म्हटलें तें आमच्या वाटेक येयना, की तांकां खबर आरजी ह्या उज्या कडेन खेळ करप म्हणजे सादें न्हू. तूं जाणटेपणान रिस्क घेवं नाका. तुजो भुरगो तितलो कॅपेबल ना, भाव तर कॅपेबल ना. आनी भावाक सांग, तो जर दीपक आमच्या वाटेक येयलो, तेची जी कुंडली आसा ती सगळी लिला टीव्हीचेर घालतलो. आख्खी लिला पिवळची भायर येतली. आनी ती लिला जर भायर येत न्हू, हँडल जावचें तुका, तोंड दाखोवपाक उरपाचें ना. तूं क्लियर कट सांगता. समाजाक आमी समाजाक कलंक म्हटला पळय तुवें, हो शब्द हो तकलेन घेतलोला आमी सगळ्यांनी भुरग्यांनी. तुजी न्हीद कशी घालयता, तुजें डेपोजीट कशें फुडल्या फावट जप्त करता, तुमकां कशें पिशे करता, इतलेंच तुमी पळया. ताणें एक आयज सांगला की जेन्ना सावथ गोवाच्या क्वेश्चन चालू अशें म्हटलें की सावथ गोवान कोणूय दवरलो तरी आमी 40,000 कितें चड मतांनी जिखूंक येना. आनी तुमचो दावो आसा की तुमी सुद्दां जिखतले. सो तुमकां कितें दिसता की तेच सांगता न्हू, कोणूय दवरला तो कोणूय दवरा न्हू. तो दवरपाकूच तुमच्या कडेन जायना मरे. तुमी दिल्ली धांवता सीएम येयल्ले दीस दिल्ली वयता, येयल्ले दीस मिटिंगे करता. कोणूय दवरा मरे. दवर कोणाक मेळटा तुमचे कितलेशे धा पडलेले, कितलेशे धा दवरा. पळय जिका मरे. कित्याक दवरिना? तांकां काँग्रेसचो भंय ना, तांकां भंय आसा आरजीचो ग्राफ वाडटा, आरजीचो लोकांचो मोग वाडटा. हे सगळे तेंचे कडेन सर्वेज आसा. तेंचे एवरी 15-15 दिसांक सर्वे करता. व्हडले व्हडले एजन्सी आहा. ते सर्वेचो सगळ्यांचो रिपोर्ट आहा की आरजी लिडींग आसा आनी ताका लागून हे भियाल्ले आनी कांय ना. आणि खूप जाणां म्हणटा की तो फर्स्ट टाइम फ्रस्ट्रेटर. आणि जेन्ना आमचे कडेन एक फॅमिली येयल्ली, ती फॅमिली राजेन गावडे हो एक्स झेडपी आशिल्लो, मावजो पुणेचो. ती फॅमिलीन सांगलें की तेजो भाव जो दीपक आसा तेणें तेजे घरा कडेन वचून मारलेलें. आनी तेन्नाच्यान तो केन्ना भायरूच सरलो ना. लास्ट 3 म्हयने सुसायड करून गेलो. मागीर एकटो हिरू गावडे म्हणून आशिल्लो, नॅविगेशन डिपार्टमेंटान आसा. ते हिरू गावडेक तेणें इतको त्रास केलो की तेजी हो ढवळीकरान इतके त्रास केले की तेका हेच येवना, सॅलरीच येयनाशिल्ली. आमचे कडेन विदेशांत मागीर तो विशय सुद्दां काडलेलो. आनी एक तुकाराम गावडे म्हणून आशिल्लो. हे आतां खंयचे भोवशे ना सगळे लोक. तुकाराम गावडे म्हणून तेंची जमीन तेंच्यांनी खाली, जो एसटीबी प्लांट तेंच्यांनी आतां पळोवणे केला. तांकां सांगलें की हे जमनीर
हे जमनीच्या बदला तुमकां आमी हॉल बांद दितले, तुमकां आमी जॉब दितले, ती बाबडी बोलली बारीक समाजाचे लोक सगळे, आणि ती बोलली आणि त्याच्या जमीन दिले. आयज तेंचे कडेन एक फुटी कवडी ना, एक हॉटेल चलता, थंय हेवी बील मारले थंय, आणि ते हेवी बील तेंचे पे करपाक शकले ना, आमी ते हॉटेल तेंच्यानी बंद करून उडयले. ही तेजी लायकी आसा, ही तेजी लायकी. लोक जर म्हणटा तेजे ते दाखोवपाचे दाद वेगळे आनी हे वेगळे आसा. विदेशात सुद्धा खूप त्रास करता, जेन्ना तो असेंब्लीत वयता जावं असेंब्लीच्या भायर मेळटा तेन्ना कित्याक कितें बडबडटा थंय. विदेश एवरी टायम हांव फोन मारता आनी आसता मागीर हो पिसो जालो म्हणून. ही तेजी लायकी. आनी हांवें पिसो हेच्या फुडें आनी करतले आमी, आतां ताका सोडचेच ना. तो कलम पळय दाखयता तो, ते कलम तेजे करता सारकें. विरेश, एक इंटरव्यू पळयलो, तितून क्वेश्चन चालू होतो की तुम्ही बीजेपी काम करता, एवरी टाइम तुम्ही आता इतकी पार्टी स्टार्ट केली, बीजेपी अपोज करता आसतना सुद्धा एवरी टाइम तुका बीजेपीची बी टीम कित्याक म्हणची जाता? पळय कशें आसा, जे आमचे ऑपोजीन आसा ते आयज खंय ना खंय भिल्ले आसा, आनी त्या कारणाक लागून तांकां आनीक कांय ऑप्शन ना. आमी कितें करप्शन केलां, आमी कितें चोरी केल्या, आमी आनी कितें केलां हें सांगपाक शकना ते. सो तेका लागून तो एकूच प्रश्न घालता, ते म्हणजे आमी बीजेपीची बी टीम अशी म्हणून प्रश्न घालता. म्हणून प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा कोण बीजेपीची बी टीम, कोण बीजेपीक लागून काम करता, कोण निवडून येयले नंतर बीजेपीन वयता, हें सगळ्यांक खबर आसा. इट ओपन जाल्लें आसा. पण तरी पूण हांकां उलोवपाचें म्हटल्यार जेन्ना गांवांनी हांव भोंवता, लोकां कडेन मेळटा, लोक तशें कांय उलयना. मात हे जे लिडर आसा, जे आयज भियाल्ले आसा, ते खंय ना खंय तेंची पयली भासची ना, म्हणून आयज ते अशी अफवा जी आसा ती फैलयता, लोकांच्या तकलेन घालपाक सोदता. मात लोक इतले सामकेंच हे ना की हेंचे आयकुपाक, कित्याक एवरी टायम हेंच्यांनी कशी खोटीकपणां केल्या, ही सक्सेसिव्ह वर्सांनी आमकां कळ्ळी आसा, सगळे गोंयकारांक कळ्ळी आसा. आनी आयज लोक सामके शाणे जाल्ले आसा की हेंकां जाग्यार बसोवपाकूच जाय म्हणून. गोवा अगेन्स्ट EVM, तुमकां कितें दिसता? वॉट इज युअर EVM? ना पळय, आतां कशें आसा, इलेक्शन खूब लागीं पावल्लें आसा, आनी आतां आमकां आमचे तरी आमी सगळे जाण आमचे आनी आमचे भुरगे जे आहा ते सगळे कॅम्पेनिंगान सद्या आमी बिजी आसा. आनी 8-10 दिसान कोड लागतलो, कोड लागल्या उपरांत रोखडेच इलेक्शनचो 30 दीस आहा, आनी हजारांनी घरां आमकां भोंवपाक जाय. सो आमचो सद्या फोकस आहा तो फक्त इलेक्शन जिखपाचेर आहा. EVMाचेर एट प्रेझेंट नो फोकस. तो नॉर्थान स्वतः कॅन्डिडेट आहा, कसो तो इलेक्शन कॅम्पेन चालू? कॅम्पेन बरो चल्ला. आमी कित्याक आमचो कॅम्पेन अशें न्हू की आतांच चल्ला म्हणून. आमी 2 वर्सां जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्नाच्यान आमी लोकसभेची तयारी करताली. फक्त कॅन्डिडेट फायनल नासलो, आमी घराघरान वयताले. आतां सुद्दां आमची डोर टू डोर प्रत्येक कॉन्स्टिट्युन्सीन डोर टू डोर चल्ला, बारीक बारीक वॉर्ड मिटींग चल्ला. हांवेंनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीनूय जी आमी पयलीं कंटेस्ट केली थिवे, थंयसर आमी काल डोर टू डोर स्टार्ट केल्या. मागीर बाकीच्या कॉन्स्टिट्युन्सीनूय हांव वयतलो. मागीर जो रिस्पॉन्स आसा सांगता कितें की रिस्पॉन्स चड बरो आसा, आनी हो रिपोर्ट बीजेपीक पावल्लो आसा, आनी तेकाच लागून ते दुसरो कॅन्डिडेट सुद्दां काडपाक भियाता. आनी आयज श्रीपाद नायकाक सुद्दां तिकेट दिवपाचें कारण कितें की जेन्ना ह्या बीजेपीक खरो कॅन्डिडेट जाय आसलो, जर श्रीपाद नायकूच जर कॅन्डिडेट आसा, हे लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. श्रीपाद नायकूच जर तांकां कॅन्डिडेट जाय आसलो जाल्यार 6 म्हयने पयलींच्यान ते श्रीपाद नायकाक ते प्रोजेक्ट करपाचे. अटल सेतूच्या पुलाचेर, म्हाका जुवारीच्या पुलाचेर दिसता तेन्ना श्रीपाद नायकाक कसो तेंच्यांनी बसयलो, कसो तो रागार जालो, मागीर कानान सांगून कसो तेका वयर येयलो, कितें हें सगळें नाटक सगळ्यांनी पळयल्लें आसा. श्रीपाद नायकाची नाराजी लोकांनी पळयल्ली आसा. म्हणजे तेंकां एक्चुअल तो नाका आसलो, पूण तेंच्या कडेन आनी दुसरो लिडर ना. म्हणजे येदी व्हडली पार्टी पूण लिडरशीप नासलेली पार्टी आसा ही. कित्याक तेंचे सगळे भाड्याचे आहा, सगळं आख्खे काँग्रेस 99% काँग्रेस घेवन आयज ती पार्टी चलयता. सो तेंच्या कडेन बीजेपीचो असो कोण लिडर ना. सो फायनल तेंकां नाईलाजाक श्रीपादाक दिल्लें आसा, आनी दॅट इज गूड थिंग फॉर अस. आरजीक लागून ही बरी गजाल आसा, आनी तेका लागून वी आर सुपर पॉझिटिव्ह की आरजी जिखतलीच म्हणून येशी. तुम्ही जे त्यांच्या दारात बसपाचें प्लॅनिंग केन्ना? हय, ती डेट आमी चड करून ह्या 2 दिसां भितर डिक्लेअर करतली. ह्या 8-10 दिसां फुडाच्या पयलींच जातली जावपाक जाय.